एजिकेल 15वो आविसूर. दाक वेलीची ओपार. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता दाक वेलीचें लांकूड रानांतल्या एका झाडाच्या खांद्याच्या लांकडा परस कशें अदीक बरें. ताचें लांकूड कितेंय तरी करूंक उपकारता. वस्तू लांबोवपाच्यो खुंटयो त्या लांकडाच्यो करताय काय. हें पळय, जळोव कसो उज्याक घाल्लें आसा. ताचीं दोनूय तोंकां उज्यांत लासतात. आनी मदल्या कुडक्याचो जाता कळसो. आतां कित्याक म्हूण तें उपकारता. आख्खें आसलें तेन्ना ताचें कितेंच करूंक जायनासलें. आतां उज्यान लासोन वेतोच आनी ताचे कळशे जातोच आनीक कित्याक म्हूण उपकारतलें तें. म्हणटोच सर्वेस्पर देव अशें सांगता, रानांतल्या झाडां मदलें दाक वेलीचें लांकूड जशें हांवें जळोव कशें उज्यान लासूंक उडयलें, तशें हांव जेरुजाल्यांत रावतल्यांक करतलों. तांचे विरोध उठोवन तांकां फुडो करतलों. एका उज्यांतलीं तीं सुटलीं जायत तरी उजोच तांकां गिरासतलो. आनी जेन्ना तांचे विरोध उठून हांव तांकां फुडो करतलों, तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळोवन येतलें. तांच्या अविस्वासीपणा पासत देशाचें हांव करतलों होरणे, उलयता तो सर्वेस्पर देव. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया. फाल्यां आमी परत मेळुया.